आता गोंयान फ्रॉड जावपाक लागला आनी आतां एक गोंयान आनी इंडियेभर फ्रॉड जाला ते म्हणल्यार CRWD रायझींग स्टार टीम आनी एक स्कीम काडिल्ली की दिसाक 20 टास्क करप आनी ताचे 20 टास्क केले की तुका 900 पर डे अकावंटान येतले म्हण आनी ताजे खातीर मेंबर जावपाक 25,000 रुपीज भरपाची म्हण. जेन्ना लोकांनी 25,000 भरून मेंबर जाले आनी टास्क करपाक लागले आनी अकावंटान पयशे आयले अशें मोबायलाचेर दाखयताले पूण अकावंटान नासले. तुमगेलो बॅलन्स जाला 50,000 60,000 म्हण. त्यात तर खूब लोक पिशी जाले आनीक लोकांनी एकदमान पयशे भरपाक सुरवात केली आनीक जेन्ना अकावंटान पयशे बँकेन येतले तेन्ना तांकां मॅसेज केलो तेन्ना तांणी सांगलें की तुमी आनीक 6,000 रुपीज भरात कारण जो बँकेचो प्रोसेस आसा तो करपा खातीर 6,000 भरची पडटली म्हण. जेन्ना लोकांनी 6,000 भरले आनी कांय लोकांनी टाळाटाळ केली की दुसरी दिसा परत स्कीम आयली की ते 3,150 रुपीज भरात जाल्यार तुमचे पयशे रिटर्न येतले म्हण. जेन्ना ते भरले की ती वेबसायट आशिल्ली ती सायटूच बंद जाली आनी ताका लागून लोकां मुखार एक मोठो फसयलो गेलो म्हण प्रकार उगडकीस आयलो आनी त्यानंतर जी मेन एजंट लोलये गांवची आशिल्ली तिचे कडेन लोकांनी संपर्क सादलो तर ती म्हणपाली भिवपाची गरज ना तुमचे पयशे येतले कांयच प्रॉब्लम ना आनी आतां तिका जर फोन केलो जाल्यार ती फोन रिसीव करना. ताका लागून काणकोणां आयज पुलीस स्टेशनाचेर काही लोक जे फसवल्यात तातूंतले 10 लोकांनी आयज पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट केल्या की आमकां जे आसा ते ऑनलायन फ्रॉड जाला आनी आमचे पयशे गेल्यात. कोणाले 25 कोणाले 50 कोणाले 75 जाल्यार हो आंकडो लाखाच्या वयर सुद्दां गेल्लो आसा. तेन्ना आमी काणकोण पुलिसाचेर कंप्लेंट दिली लोकांनी तेन्ना आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना पुलिशेन सांगलां की आमी हाजी चवकशी ताबडतोब करतात आनी खंयच्यान फ्रॉड जाला हें पळयतात. पूण अशें भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या की हे फ्रॉडवाले आसात ते इंडियेचेच आसात. ही भायली कंपनी म्हणून दाखयल्ली पूण कंपनी भायली न्ही तर इंडियेची आसा म्हूण कळ्ळां. त्याच बरोबर आयज कांय लोकांनी काणकोण पुलिसाचेर कंप्लेंट दिली आनी आयज माडगांव SP सावथ गोवा हांचे कडेन बी कंप्लेंट दिवपाक गेल्यात. ताका लागून जाता तितले बेगीन पुलिशेन हातूंत लक्ष घालचें क्रायमान लक्ष घालचें आनी बाकी ऑथॉरिटी आहा तांणी लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन हे लोकांचे पयशे गेल्यात ते हाडून दिवचे अशें लोकांनी मागणी केल्या. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.